आणि आयच्या फेस्ताची परबी सगळ्यांक मागता आणि त्याच गोयच्या साहेबाच्या नावान हो आमचो वावर आमी फुडें व्हरता. तर कित्याक आमी फुडें सरला तर आमचो गांव पळयत जाल्यार हो रानांनी झाडांनी भरलेलो गांव. पूण तो गांव जर तर रानांनी झाडांनी असोच उरपाचो आसा जाल्यार आमी तेज्या खातीर कितें तरी करपाक जाय. कित्याक जे आसात MLA जावं मिनिस्टर हे आमचो गांव नश्ट करपाचे चिंतात. तांकां दोंगराचें झाडांचें कांयच पडिल्लें ना. ते फक्त नांवां खातीर झाडां पेडां म्हणटात. 100 झाडां कापली जाल्यार 10 झाडां लावपाक दितात हे दिशी. 100 वर्सांची झाडां ते कापतात आनी 6 म्हयन्याची झाडां लोकांक वांटतात. हेचो अर्थ कितें आसा? कांय ना. तर आमी आतां फुडें सरल्या हो गांव आनी आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसीतले गांव जाता ते भाशेन सांबाळपाक, रानां पेडां ती सांबाळपाक. पावस आमचो जो आसा तो पडटा पळय तो आमकां गरजेचो आनी तेजो पावस जर पडटलो जाल्यार आमी रानां आनी झाडां आमची सांबाळपाक जाय. हेच्या भायर जायते आनी आमचे प्रश्न आसात गांवाचे. गार्बेज, ड्रेनेज जावं मॅटेरियल रिकवरी फॅसिलिटी हे जायते आमचे गांवाचे प्रश्न आसा. तेचेर व्हडलेशें लक्ष सरकार दिना. आनी आमचे तर सावथ बरी उरतली, आमची गटाय बरी मेळटली जाल्यार हें सगळें पोल्युशन कितें जाता किंवा अनहायजेनीक कंडिशन जी आसा हेचेर आमी विचार करपाक जाय आनी हेचेर कितें तरी उपाय काडपाक जाय नितळ गोंय दवरपाक. आतां आमचे मद्याक भुरगे आसा धाकटे ते पळोवन बरें दिसलें म्हाका. भुरगे आतां आमच्या मदें इंट्रस्ट घेता कित्याक आमी तेंच्या फुडारा खातीर झगडटा. आमचे तर चडशीं वर्सां गेलीं पूण हो फुडार आसा ह्या भुरग्यांचो. ह्या भुरग्यांक लागून आमी वावरता. कित्याक जशें आमी बरे दीस काडले तशेंच बरे दीस हे आमच्या भुरग्यांनी काडपाक जाय. आनी ते भुरगे जर बरे भाशेन वयर सरतले, बरे दीस येतले जाल्यार आमची रानां आनी आमचे दोंगर आनी आमची झाडां ही आमी सांबाळपाक जाय. तर होच उद्देश घेवन आमी हें पावल मारता आनी व्हडली जबाबदारी म्हाका दिल्या त्या बद्दल सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आसतले पळय हो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसतलो, सेव्ह गोवा एनवायरमेंट टिमीचो आसतलो. हो कितें करतलो, हो आमकां पॉलिटिकल पार्टी कडेन इंटरफरन्स आसचो डायरेक्ट वॉयस तेजो आसतलो पळय तो लोकां कडेन डिरेक्टली आसतलो. जर कोणाची कितें समस्या आसतली फुडें पळय जावं कसले इश्यू आसतले पळय ते तेणेन येवन डायरेक्ट आमकां गांवांत लोकांक विचारपाचें. हेच्या पयलीं कितें जातालें, खुबशे MLA आतां आहा पळय कसले इश्यू आसले कितें काम आसलें MLA कडेन वयता, ZP पासून स्वता MLA कडेन वयता आनी तांकां विचारता कितें करपाचें, आपण तुज्या हितून येयला न्हू. सो ते सांगता हेजें काम करूं नाका तेजें काम कर. अशें आमचे 20 वर्सां जाल्लीं हांगा गटराचे जावं चंबराचें क्लिनींग पासून जाल्लें ना. सो ह्या खातीर अशें खुबशें काम आहा. एकूच हांव एग्जांपल आतां दीस जाल्यार चंबर्स आहा, क्लिनींग आहा, झाडां वाडलेलीं आसता हेजेर ते करिना. गार्बेज जे इश्यूज आहा पळय हे इतल्या वर्साच्यान चल्लेले आहा, आयज पर्यंत कोण सॉर्ट आवट करिना. तशेंच आमचे रिवर आहा, ही रिवरान सगळे जाण हें करता, हांगा डस्टबिन्स पासून प्रोविजन करिना. म्हणजे आमी आतां 21st सेंचुरीक आहा बट आजून पासून आमकां कांय ना. फकत MLAक जेन्ना वोट करता, पंचायतीक वोट करता, ते कितें करता वोटाच्या टायमार आमच्या फुड्यान येता, मागीर जालें मागीर कोण आमकां केअर करिना आनी रावना. सो हेच्या फुडें कितें आसतलें, जे लोकांक कितें डिफिकल्टीज आसतले लोक डायरेक्ट आमच्या कॅन्डिडेटा कडेन येतलो. आतां कॅन्डिडेट जो आमचो आल्विटो डिसिल्वा आहा पळय हो रिटायर्ड आहा ऑफिसर. तो ताणें टेक्निकल क्लियरन्स टेक्निकल एड्युकेशन डिपार्टमेंटान काम केल्लें आहा आनी ते जावन तेणें रिटायरमेंट जेन्ना तेजें जालें पळय तरी तो ड्युटी तेणें सोडोना आपली. तेणें आपले एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक चेअरमॅन जालो तो बायोडायवर्सिटी बोर्डाचो. बायोडायवर्सिटी बोर्डाचो चेअरमॅन जावन तेणें खुबशे आमचे PVR केले, रान भर आख्खो भोंवलो, तितून खंयचे डिटेल्स आहा, स्पायसीस आहा, कितें कितें डिफरंट कायंड ऑफ स्टडीज केली आनी आयज पर्यंत तो तेच करता. आनी हो आमकां कॅन्डिडेट आमकां जाय आसलो की तो आमकां फकत आमचें पर्यावरण आहा पळय, लोकांचें एनवायरमेंट, सस्टेनेबल एनवायरमेंट कशें करूं शकता पळय हेजें आमकां कॅन्डिडेट जाय आसलो. सो सगळ्यांनी मेळोन आमकां ताका काडलेलो आहा. हांव अशें मागता की आख्खे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन
की तुमी ताका सपोर्ट करचो आनी ताका जिखोवन हाडचो, कित्याक असो कॅन्डिडेट तुमकां मेळचो ना. आनी ही जी ऑपॉर्च्युनिटी आहा पळय आयज मेळ्ळा तुमकां पळय, ही सगळ्याक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आहा. इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसून तो अशें केन्नाच आसना पॉलिटिकल पार्टीन कोण हें करिना, सगळे जाण पॉलिटिकल पार्टी इंटरफरन्स घेता. आतां कितें आहा, आमचो इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आहा पळय तो फुडें कितें आसतलें पळय तुमचें, तो डायरेक्टली तुमच्या बरोबर आसतलो. माझे नाव नीता चोडणकर. सेव गोवा एनवायरमेंट आमकां सगळी टीम जमलेली आसा आणि हांव सगळ्यांक सांगू शकता की हांगा जे आतां आमी निवडणूक सगळी प्रत्येक फावटी निवडणूक केला, आमी खूब पार्टीक निवडून दिल्लेले आहा आणि ज्या पार्टीक निवडून दिता विश्वासान ते काम जायना आमचे कडेन. सो आतां आमची अशी वेळ आलेली आहा की निवडणुकाचो अधिकार आमच्या हातीन आहा, तो आमकां घेवंक जाय. सो आमी आतां सर आल्विटो हांकां निवडणुकी उबे केल्लेले आहा. आमी मागता सगळ्यांक की तांकां निवडून दिवपाचे आणि आमच्या गांवचो सगळो जो भार आहा तो त्यांनी आपल्या हातीन घेवपाचो, अशी आमची खूब मनाची इच्छा आहा ती सरांनी पूर्ण करपाची आणि सगळ्यांनी तांकां निवडून दिवपाचे. उपकार मागता सगळ्या आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी, जिल्हा परिशद कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा तांकां की होच एक अवसर आसा की जे आमी एकठांय जावन कितें करतले जाल्यार सगळ्यांची एकी गरजेची आसा आनी ती एकी जाली जाल्यार आमी आमचो गांव राखूंक शकतले. तर सगळ्यां लागीं मागता जावं उस्कय, बस्तरा, पोमुर्पा, आल्दोना ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे आसा जांकां पर्यावरण म्हत्वाचें आसा, तांकां दिसता की पर्यावरण गरजेचें, तांणी आमकां सपोर्ट करचो आनी खूब मतांनी आमकां निवडून हाडचें आनी हो आमचो कितें आसा उद्देश आसा प्रक्रिया सांबाळपाची, त्याक आमकां आदार दिवचो. आयज आमी सेव गोवा एनवायरमेंटाची सगळी टीम हांगा जमलेली आहा आमच्या गांवान. कितें जालें की आमी एनवायरमेंट टीम, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की आमी खुबशीं वर्सां आतां जे आमची रानां आहा, दोंगरां आहा, ही प्रोटेक्ट करपाक म्हणून आमी झगडटाले. आतां कितें जालें, आमी एनवायरमेंटानसून आमी झगडोन आमी कोर्टान गेले. कोर्टान थंयसर आमकां थोडे आमचे मॅटर्स भायर पडल्यो, थोडे आमी MLA वांगडा रेफरन्साक गेले आमकां प्रोटेक्ट कर म्हणून. तशेंच मिनिस्टरा कडेन गेले. 2-3 वर्सां जालीं आमचे प्रोजेक्ट येता, दोंगरां कापता, रानां कापता, झाडां कापता, अशे खुबशे इश्यूज आसले आमचे, पण कोणूच आयकूंक घेयना आलो. आयज कितें जालें, आमी सदांच आयकून बसताले आमी MLAचेर. आतां कितें जालें, आमची सेव गोवा एनवायरमेंट जी टीम आहा पळय, आमी लोकांनी डिसिजन घेतले आनी आमी आयज अशें मेळोन सगळ्यांनी डिसिजन घेतलें की आमकां जर MLA आयकना, आमकां जर मिनिस्टर्स आयकना जाल्यार आमी कित्याक ओगी बसपाचें. आमचे जर आतां आहा पळय ZP कॅन्डिडेट काडपाक जाय, जिल्हा पंचायतीचे जावं फुडले इलेक्शन्स काडले आसतले, आमी स्वता आमच्या गांवचो मनीस काडूंक शकता. आमकां गरज ना की BJPचेच मनीस काडूंक जाय, काँग्रेसीचेच काडूंक जाय जावं खंयच्या पार्टीचे घेवपाचे आहा. कित्याक आमी खूब पयले सगळे पॉलिटिकल पार्टीन आमकां सपोर्ट करता म्हटल्यार बट खंयचे केन्नाच करूना. सो अशी आमची ही लढाई सदांच चालू उरली. ऑलमोस्ट 2-2.5 वर्सां जालीं आतां एका प्रोजेक्टा खातीर, 2 प्रोजेक्टा खातीर झगडले. आमकां ना पंचायत सपोर्ट करता केन्ना कांय ना. हातूंत कितें जाता, आमी वोट करता पळय तितलोच टायम आमकां MLAक जाय पडटा, जावं आमचे पंचायतीक आमची गरज आसता लोकांची. जेन्ना तूं वोट केलो तेन्ना कितें आसता, जर ती पार्टी आहा दिल्लीची आहा पळय, तांकां दिल्लीचें परमिशन घेवचें पडटा. फुडें जर कितें करतले तुमचें जाल्यार दिल्लीचें परमिशन घेवचें पडटा. जे दिल्ली कितें सांगता पळय तांकां तें आयज हांगा गोंयांत चलता. हो आमचो गांव आहा, आमच्या गांवांत आमकां कितें जाय पळय तें चलपाक जाय. त्या खातीर आमी कितें केलां, आतां आमी डिसिजन अशें घेतलां आयज की आमचो गोंयकार आनी आमचो हांगरलो आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचो भाव, ताका आमी एकठांय करून इलेक्शनाक दवरपाचें आतां डिक्लेअर करता आयज. तो आसा आमचो बाब आल्विटो डिसिल्वा.